आयज आमी कन्स्ट्रक्शन ऑफ रिटेनिंग वॉल करास्को वाडो हांगासर काम चालू करता. ह्या फंक्शनाक सगळे आयिल्ल्यांक सगल्यांक हांव welcome करता. सगल्या करास्को वाडो तशेंच दुसरे वाड्यांतले लोक आयिल्ले आसा, बरे आसा. तुमकां सगल्यांक हांव welcome करता हांगासर. आनी हें काम एस्टिमेट कॉस्ट तेजो 4,81,000 कितें आहा. आमचो कॉन्ट्रॅक्टर सद्गुरू आनी आमचो जी तेणे खूब आमकां आदार केला. आमचे मदें आसा आमचो डब्ल्यू आर डी इंजिनियर बाब सुदेश, ह्या कामाचो कॉन्ट्रॅक्टर बाब सद्गुरू, आमचे पंचायत वॉर्ड मेंबर्स आनी आमचे पोर्रेचे गांवचे भावा आनी भयणांनो, आयच्या दिसा आमी काम चालू करतात हे नल्ला, इम्प्रुवमेंट ऑफ नल्ला. The estimated cost is 4,81,000 and the length is 22 meters. So चडात चड देव बरें करूं म्हणटा आमच्या डब्ल्यू आर डी मिनिस्टर आनी आमचे इंजिनियर फायल फॉलो अप करून, आमचो एशली बाब आनी तहेच ward member, they have been after this file for last 3 or 4 years. So हें काम जावन येयल्लें आहा. ह्या होली क्रॉसाच्या आशिर्वादान हें काम बरे भाशेन जातलें म्हणून I thank the contractor first only and I thank you all for coming over here. आनी एक काम आमी नेक्स्ट विकान इनॉग्रेट करपाचें आहा व्हेरी सून. आमचो एक रस्तो जाल्लो आहा मुड्डावाड्यान, धाकटुलो रस्तो तो. सो तेय इनॉग्रेट करपाक तुमकां पयलेच इनवायट करता आनी चडान चड लोक, देव बरें करूं म्हणटा, हांगा कोण हाजीर जाल्या ते.